दिगंबर कामत फर्स्ट टायम केपना पोर्टफोलिओ तांकां मेळ्ळो म्हणून आमी सगळे बार्ज ओनर एसोसिएशन मेंबर सगळे तांकां मेळपाक आयिल्ले कारण आमचो एक स्मॉल अश्यो गजाली खुबश्यो आशिल्ल्यो आमी विनंती केल्या की तांच्या थ्रू मायनींग मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर कडेन आनी सरकाराक आमी थँक्यू म्हणटा की आमकां बार्ज ओनरांक 2012 पासून अजून पर्यंत आतां जे आसा जे 450 बार्जी आशिल्ल्यो ते आतां थोड्यो तरी बार्जी आसा एक आमी जिवंत आसा सरकारा मुळे बार्ज इंडस्ट्री आनी एक स्मॉल कितें प्रॉब्लेम आशिल्ले ते केपना पोर्ट्सा थ्रू सॉल्व जावचे अशें म्हणून केपना पोर्ट्स आमी आनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स अशें सगळे मेळपाक आयिल्ले पण बारीक विशय कितें ते बारीक विशय धंदो जो करता मनीस ताका खबर आसा न्ही असो तूं सांग तो आमी बारीक विशय सगळेच आमी ओपन करून सांगपाचे न्ही फॉर एग्जाम्पल ड्रेजिंग आसात फॉर एग्जाम्पल आमचो रेट्स आसात फॉर एग्जाम्पल आमकां मायनींग चालू जाल्या उपरांत धंदो चड मेळपाक जावो दुसरे VTS बरोबर चलनात ते चलपाक जाय तांकां रिपेरींग करपाक जाय अशें बारीक आनी केपना पोर्ट्सा कडेन जे कितें आमचे स्कील डेवलपमेंट वर्कर आसा तांकां करपा खातीर ब्रिटना ट्रेनींग दिवपा खातीर आतां ब्रिटना अपग्रेडेशन करपाचें आसा बरें स्कूल जावपाचें आसा सरकार बरें काम करत आसा सो सरकाराक आमी इंडस्ट्री सपोर्ट करतले तेन्ना आमकांय सपोर्ट मेळटलो न्ही सो हे बारीक पॉयंट आशिल्ले ते सगळे दिगंबर बाबान बरे भाशेन आयकून घेतल्या खरेंच बरें दिसलें आमकां ते जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना आनी मायनींग तांच्या अंडरूय आशिल्ली सो हे सगळें बरें दिसलें तांच्या कडल्यान आयकपाक ओके एक सांग म्हाका बिजनस आहा तुमकां सद्या आमकां बिजनस ना बिजनस ना म्हणजे ज्या पद्दतीन 2012 पयलीं बिजनस आशिल्लो त्या पद्दतीन आतां बिजनस ना बरोबर मरे आनी म्हणून आनी जशी बार्ज इंडस्ट्री 2012 पयलीं आसली तशी बार्ज इंडस्ट्री ट्रक इंडस्ट्री मशीन इंडस्ट्री बाकी ल्हान इंडस्ट्री ना मायनींग बंद जाल्या उपरांत सो मायनींग इंडस्ट्री पयलीं 2012 आशिल्ली तशें आमी म्हणून आमी म्हणटा एटलिस्ट की जे 20 मिलियन टन कायद्यात कारण आमी बेकायदेशीर केन्नाच खंय नाशिल्ले ते 20 मिलियन टन तरी जावपाक जाय चालू अशें म्हणटा जाल्या उपरांत ती इंडस्ट्री आमच्या बरोबर डिपेंडंट आसलेली इंडस्ट्री सर्वायव जातली पण इतलो तूं गव्हर्मेंट सांगता मायनींग चालू जावं ना जाला न्हू चालू जाल्यार म्हणजे सिस्टम वायज चालू आसा न्ही 9 जाणांक लिजीस दिल्या ताच्या उपरांत मागीर त्यो 9 जाणां तेंची सिस्टम आसा न्ही कशी चालू करपाची ते मायनींग तुमी लॉसान आहा तुमी प्रॉफिट आमी काम अरे माय डियर फ्रेंड लॉसान आसा तो आमच्या कडल्यान घालून काडटा तुका खबर आसा 2012 आमी प्रॉफिटान आशिल्ले 2012 पयलीं आतां लॉसान आसा तुका सांगता 450 बार्जीच्यो 25 ते 50 बार्जी आसा 25 ते 50 बार्जी आनी रिपेर करतलो जाल्यार बोल्सांत पयशे ना रिपेर करतलो एक बार्ज 2012 बंद जाल्ली बार्ज आतां रिपेर करतलो जाल्यार 3 कोटी जाय एम आय करेक्ट 3 कोटी खंयच्यान हाडटलो हाडपाक जाता तुज्या सारको कोणी मेळ्ळो जाल्यार हाडूंक शकता आमी रिपेराक पयशे रावंक शकता कोणी मेळ्ळो जाल्यार पण रिपेर हाडटलो करतलो आनी परत पयशे मेळपाक जाय न्ही धंदो मेळपाक जावं न्ही सो धंदो काय ना धंदो ना आतां सद्या मुवमेंट चालू आसता आनीक व्हडलो कांय धंदो ना सारकें कमी आसता सो ही ऑप्शनूय कितले भशेन जावपाक जाय तशें जाला वो जावं ना एकट्याचेच जाले सद्या सो बाय कितें एक्सपेक्टेशन आहा तुमकां आतां गव्हर्मेंट बाय आमी एक्सपेक्टेशनाक तर जगत आसा फॉर लास्ट 12 इयर्स आतां फुडलें एक्सपेक्टेशन 20 मिलियन टन जावपाक जाय अशी आमची इच्छा आसा 20 मिलियन टन इफ समजा ह्या जितली 9 जाणांक लिजीस दिल्ले आसा त्या लिजाचे सगळे जर काम एक्टिवेट जाय जाल्यार म्हाका दिसता आनी डम्प्स पॉलिसी सरकारान केल्ली आसा कॅबिनेटान एप्रूवल बी सगळे घेतले आसा इन्क्लुडींग डम्प्स एंड दीस लिजीस एक्टिवेट जायत जाल्यार म्हाका दिसता 20-25 मिलियन टन 20 मिलियन टन जावंक शकता आनी आमी आसा त्यो बार्जी एक्जिस्टींग सर्वाय जावंक शकता इफ जायना तर मागीर कितें फुडें इफ नॉट हॅपन ते कित्याक आमी तशें फुडें पयलें चिंतचें पडलें ना तें न्हू तशें तितूनच तूं आतां मिनिस्टराक मेळोंक गेलो चिंतून येवंक ना आमी चिंतून आमी आमचे प्लान आमी आतां 12 वर्सां मेळतच आसा पण तो म्हणटा तें सारकें न्हू फाल्यां जावंक ना जाल्यार कितें करतलो जावंक ना बार्जी बंद करतलो 12 वर्सां काडली आनी 12 वर्सां फुडलीं 12 वर्सां काडया बरें थँक्यू सो मच बाय एक फोटो काडटा मातशें ये रे सारकें राव यो काय थिंगा पळय